खासगी क्षेत्रांत काम करपी गोंयकारांक चडांत चड साधन सुविधांचो कसो फायदो जातलो हे विशीं चर्चा सुरू आसा। खासगी क्षेत्रांत काम करप्यांक उण्यांत उण्या दरांत घर रीण दिवपाचो विचार आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें। पणजे जाल्ल्या भाजप कार्यकर्ता मेळाव्याक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयतालो। म्हणजे एखादो भुरगो जर प्रायव्हेट सेक्टरात जॉब करता मुद्दाम कळपाक जाय म्हणून सांगता ESI जर त्याच्याकडे आसत फाल्यां सकाळी कोणी जर बरो ना जाल्यार गव्हर्नमेंटाचो जाल्यार पयलीं ताका पे करचें पडटा आनी मागीर गव्हर्नमेंट ताका पे करता। बट वायस वर्सा त्याच्याकडे ESI आसा ताजे 20 लाख न्ही 40 लाख रुपया जरी बिल जाले जाल्यार कंप्लिटली ESI पे करता वो प्रायव्हेट सेक्टरात वचपाचो तोय बी फायदो आसा। म्हाका खबर हांवें पे करून घेतल्या ESI एका कॅन्सर जाल्लो मुंबय ट्रिटमेंट घेतली ESI डायरेक्टली 25 लाख रुपया टाटा मेमोरियलाक पे केले। हो बेनिफिट्स एक आमच्या लक्षात येयना की प्रायव्हेट सेक्टरात म्हणून म्हटलं हांवें की आमचं ऑलरेडी डिस्कशन सुरू आसा कंटिन्युअसली मीटिंग सुरू आसा की प्रायव्हेट सेक्टरात आसपी लोकांक चडांत चड बेनिफिट इवन दो म्हणजे ताका हावसिंग लोन कशें दिवचे किंवा हावसिंग एडवान्सीस कशें दिवचे तांच्या भुरग्यांक वेगळ्यो बेनिफिट्स कश्यो दिवच्यो मागीर ते कन्स्ट्रक्शन बोर्डात आसूं किंवा ते लेबर वेलफेअरात आसूं हाजे आमी ऑलरेडी सुरवात केला आनी येता त्या काळात म्हणून हांव म्हणटा ताका काम करपाची इच्छा आसा तो प्रत्येक जण काम करपाक जाय आनी म्हाका खात्री आसा की ते पॉसिबल जातलें। गोंयांतली जो बेकारीचो नंबर फक्त फुल्लेलो दिसता पळय न्ही इट इज नॉट एक्चुअल नंबर। तो नंबर जर पळोवंक वचत जाल्यार तो नंबर खूब कमी आसा।